Embrace the classic design and performance with the Suzuki Access. Visit Auto K Suzuki Madgaon for more details. खरेंच एक आमकां एक उमेद दिसता ह्या सांगेच्या म्युनिसिपालिटीच्या हॉलांत एक रांगोळी देखावो दाखयल्लो आसा. बाब आमचो कलाकार तेजस वडील आनी सुमित नायक हे बरे कलाकारांनी आपले गुण दाखयल्ले आसा आनी खरेंच तांकां वाखाणणे सारकें. हांव सगळ्या लोकां कडेन मागतां आमच्या सांगेच्या सगळ्यांनी हांगा येवन ही रांगोळी पळोवपाक म्युनिसिपालिटीच्या फर्स्ट फ्लोराचेर आसा. ह्या रांगोळींतल्यान तुमी 3 प्रकार दाखयल्ले आसा आनी हे दाखोवपाचे उद्देश कितें आसा तुमचो? 3 पोर्ट्रेट्स आमी दाखयल्या रांगोळींतल्यान. फर्स्ट जो तुमकां वयर पोर्ट्रेट दिसता तो प्रभू श्री रामचंद्राचो पोर्ट्रेट आसा. सेकंड जो पोर्ट्रेट आसा तो आमचो देशाचो PM जो नरेंद्र भाई मोदीजी त्यांचो पोर्ट्रेट आसा. आनी थर्ड जो पोर्ट्रेट आसा तो डॉक्टर APJ अब्दुल कलामाचो आसा. सो आमी हितूंतल्यान अशें दाखोवपाक सोदता की अध्यात्म आनी विज्ञान हेंचे संगम जेन्ना जाता तेन्ना तें आपल्या देशाक कशें वयर काडपाक शकता. अब्दुल कलाम जे आसा तेंच्यांनी देशाची रॉकेट सायन्स जी आसा तेजी नीव दवरलेली आनी तेन्ना तेंच्यांनी तें कार्य केलें म्हणून आयज आमकां चंद्रयान सारकें सक्सेस आमकां पळोवपाक याची देळी याची दोळा आमकां पळोवपाक मेळ्ळा. नरेंद्र भाई मोदीचे नेतृत्वा खाला आमी राम मंदिराचें आयज भव्य अशें उद्घाटन आमी 22 तारखेक पळोवपाचें आसा. सो अशी वेगळी वेगळी जे तेंच्यांनी कार्य केली आमकां अशें दिसलें की ती देशाची 2 महान अशीं कार्यां आसा. विज्ञान आनी अध्यात्माची बरी कार्य आसा. सो आमी तें दाखोवपा खातीर रांगोळी घालया म्हणलें. सो रांगोळी जेन्ना आमी चिंतली तेन्ना आमकां अशें दिसलें की रांगोळयेन तर सगळ्यात रांगोळी घालता. हेजे पयलीं खूब जाणांनी रांगोळी घातल्या. जगांतली व्हडली रांगोळी घातल्या. भरपूर व्हडली रांगोळी आमचे पेक्षा व्हडली आसतली पयलीं. पूण मातये पासून जी रांगोळी आमी चिंतली मातये पासून कोणूच आयज पर्यंत कोणें चिंतलेंय ना. माती म्हणटा ती यूज करप हें केन्ना कोणें सपनाक सुद्दां चिंतूं नासतलें. सो आमी माती यूज करया म्हणलें. चॅलेंजींग जावं म्हणलें पूण माती यूज करया. आमी माती हाडली एकठांय करून माती हाडली. म्हाजो फ्रेंड हांगा आसा सुमित नायक ताणें तेंगेर घरा कडेन गणपती करपाचो बिझनेस आसा. सो तेंगेर ती चाळण बिळण आसा. माती हाडून तेंगेर सगळी माती चाळी आनी मातयेचो पिठो तयार केलो. मातयेचो पिठो जेन्ना तयार जाता तो पिठो खूब फायन आसता आनी त्या पिठ्यान बरी रांगोळी पडटा हातीक. सो तेन्ना तशी आमी माती एकठांय केली. माती हाडपाक लागून आमी स्पेशली चिऱ्याचे खणीन कोळशाचे खणीन वीट ज्या जाग्यार करता थंय मागीर ज्या जाग्यार रस्ते फोडल्या थंय ती येल्लो माती वयर येता. रस्त्याची फोडले तेन्ना येल्लो माती हांगा तुमी पळोवपाक शकता. ऑरेंज माती ती विटांची. सो अशी वेगळी वेगळी माती आमी एकठांय केली. पिंक माती म्हणून एक चिरो फोडटकीर पिंकूय ताका शेड येता. मॅग्नीज म्हणून येता. सो अश्यो वेगळ्यो वेगळ्यो मातयो वेगळ्या वेगळ्या मायनींनी वचून वेगळ्या वेगळ्या जाग्यांनी वचून आमी मातयेची सॅम्पल एकठांय करून ती माती चाळून पिठो करून हांगा रांगोळी घातली. मेन उद्देश रांगोळी घालपाचो म्हणल्यार ही रांगोळी जेन्ना आमी पळयता तेन्ना आमी 3 तरेच्यो गोश्टी आमकां दिसता. मेन म्हणल्यार प्रभू श्रीराम नरेंद्र भाई मोदी आनी डॉक्टर APJ अब्दुल कलाम म्हळ्यार हांगा देशाचो एकवट आमी दाखोवपाक सोदता. सो हांगा धर्मांनी जात पातीचो हांगा हें ना पूण देशा खातीर जेंच्यांनी कार्य केलें तांकां सदांच आमी वयर मान दिवपाक जाय. सो अशें आमी तें दाखोवपाक सोदता. आनी ही रांगोळी काडपा खातीर आमकां सगळ्यांत मोठो खारीचो वांटो जेंच्यांनी दिला ते आमचे सांगे मतदारसंघाचे आमचे आमदार श्री सुभाषबाई फळदेसायजी. तेंच्यांनी जे आमकां जे निड्स जितले आसलेले तेंच्यांनी सगळे आपल्या आंगार घेतले. आमचो खारीचो वांटो जो आमी म्हणटा तो तेंच्यांनी पूर्ण केल्लो आसा. तेंच्यांनी आनी आमची अलका मॅडम तेंच्यांनी दोगांयनी मेळून आमकां खूब सपोर्ट केल्लो आसा. तेंच्या सपोर्टा खातीर आयज आमी येदी व्हडली रांगोळी हांगा घालपाक शकले. इवन हे हॉल सुद्दां तेंच्यांनीच मेन्शन केलें हांगा घाला म्हणून आपले कॉन्स्टिट्युएन्सीन घाला म्हणून. आमकां जाय जाल्यार सावड्डे सारके सिटीन ते घालपाक मेळटाले पूण आमी कितें चिंतलें आमचें सांगे गांव जे आसा तें आमी खंय तरी मुखार प्लॅटफॉर्मार पावपाक जाय. खंय तरी जगा भितर तें नांव पावोवपाक जाय म्हणून ह्या हेतून आमी सांग्यार मेन करून म्युनिसिपालिटी हॉलान आमी हें घालपाक चिंतलें.
आमी गोंयांत भितर अनेक वेळा पळयता, अनेक टीव्ही माध्यमांतल्यान पळयता, सोशल मिडिया पळयता की अनेक कलाकार आसा तेंची कलागुणांतल्यान खंय तरी रांगोळी जी आसा ते रांगोळीच्याच हितूंतल्यान वेगवेगळे कलाकृती ते घालतात आनी तितूंतल्यान ते वाव घेतात. अनेक गोंयकार आसा, गोंयकारांचें एक हें आसा, कलाकार बाबा कसली हें घालता, रांगोळ घालता आनी तेजें मिनींग कितें आसा हें मोटें आसता. कारण जेन्ना रांगोळी जेन्ना घालता तो सहज घालून वयता, पूण हांगा आमी पळयता तेजस वडील आनी सुमित नायक हेणी आगळी वेगळी रांगोळी. म्हाका दिसता गोंयांत भितर आयज पयली रांगोळी आसा ही, कारण पयली म्हणपा एक आसा, कारण ही जी रांगोळी आसा ही रांगोळी मातये पासून घातली आसा. जे पावडर आसा आमी सहज जर बेश्टी रांगोळी जर घालपाक गेल्यार दुकानार ती अवेलेबल आसा, पूण ही जी माती जी आसा ती हाडपा खातीर सुमिताक आनी तेजसाक खूब त्रास घेवचे पडले. चिऱ्या खणी किंवा बाकीची तांबडी माती किंवा विटाचे हितून भितर खाणी भितर वयतून ती हे पावडर हाडची पडटा आनी ते पावडर गाळून ही रांगोळी जी आसा ती आयज तुमकां दिसून येता. हितूंतल्यान भितर 3 तेणी हें दाखयल्लें आसा, 3 हेजो संगम दाखयल्लो आसा. एक राम मंदीर जो 22 तारखेक जें उद्घाटन जावपाचें आसा, संपूर्ण देश हेजी वाट पळयता, ह्या हितूंतल्यान दाखयल्लें आसा. दुसरें जो आसा आमचें हें आसा वैज्ञानीक हें आसा तें डॉक्टर कलामान कशे पद्दतीन फुडें व्हेलें आनी आयज तेजें चंद्रयान 3 हें आमकां पळोवपाक मेळटा. जो आमचो PM नरेंद्र मोदी आसा, ह्या नरेंद्र मोदीच्या हितूंतल्यान आयज साकारपाक येयल्लें अशें राम मंदीर. मागीर हे सगळें एक हें तेंच्यांनी एक संगम जो आसा तो दाखयल्लो आसा, युनिटी कशी आसता हें दाखयल्लें आसा. आनी हें करता आसतना तेंच्यांनी जी तेंची मनाक भावना जी आहली त्या भावनेंतल्यान साकारलेली, ही मातये पासून तयार केल्ली अशी ही रांगोळी आसा. आनी खरोखरच जे सांगेकार आसा तेंच्या म्हणलें आसा, आमी जर जाय जाल्यार आमी कुडचड्यार घालपाक शकताले, पूण तेंच्यांनी खंय तरी सांग्याच्या लोकांक, सांग्याचे कलाकार जे आसतले तेंचे खातीर खंय तरी प्रतिसाद उत्स्फूर्त असो तेंकांय खंय तरी कलाकारांक वयर सरपाक एक तेणी हांगा व्यासपीठ दिल्लें आसा. आनीक म्हाका दिसता युथांनी, चड करून युथांनी हांगा मुद्दम येवचें नगरपालिकेक सांगेच्या. आनीक जे तेजसान आनी सुमितान जी रांगोळी घातला, मातये पासून घातली आसा ती पळोवची आनी तांकां शाबासकी दिवची. कारण कलाकाराक एक शाबासकी ही म्हत्वाची आसता, तेन्ना तांकां वाव दिवचो. आनी अशी जी पयली म्हाका दिसता गोंयांत ही रांगोळी आसा मातयेची, आनीक बाकीच्या कलाकारांनी ही रांगोळीच्या संदर्भांत तेंचे सुमिता कडेन, तेजसा कडेन डिस्कस करचें, बाबा कशे पद्दतीन ही रांगोळी घालपाक शकता. आनीक त्या हितूंतल्यान आयज तेणी म्हणलें आसा की सांगेचो आमदार जो आसा आनीक जो समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय आनी अलका आसतले फळदेसाय हेंच्यांनी तांकां खंय तरी सपोर्ट केल्लो आसा अशें म्हणलें न्ही. अशें करून जर कलाकारांक सपोर्ट करीत जाल्यार कलाकार आपली स्टेज स्वताक निर्माण करपाक शकता. हें ताजें उदाहरण ह्या दोगी कलाकारांनी दिल्लें आसा. इन गोवा खातीर उदय देयकर सांगे.